अजीत पयर तुमची MGPची पेडण्यान एक मेगा मिटींग जाली, तूं दिसोंक ना, कितें जालें एक्झॅक्टली? पळय ती फर्स्ट म्हटल्यार मिटींग आसली पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सीची, मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसली. सो पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी मिटींग म्हाजे आमचो अध्यक्ष थंय गेल्लो आनी थंयसर एक कमिटी म्हणजे थोडे मेंबर्स काडले आनी पेडण्यान ती मिटींग घेतली. सो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कांय कन्सर्न नासलो तो, सो ताका लागून पेडण्या घेतले तेचे कडेन. पूण ऑपोजीट तुज्या बाउंड्रीचेर आनी तूं शेजारी आमदार आनी MGPचो आमदार एकूच आहा नोता ह्या सायडीच्यान म्हणल्यार जाता, ताका तोच ना थिंगा पयलीं अशें जाता? हांवूय गोंयांत नासलो. दुसरें म्हटल्यार थंयसर फर्स्ट इनिशियल मिटींग घेतल्यार म्हाका दिसता पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां MGPचे आनीकूय खूब जाणां आसात आनी बेगीन मिटींग जाल्या ती आनी म्हाका दिसता एक प्रॉपर मिटींग घेत जाल्यार हेच्याहून चड लोकूय जावं शकतात थंयसर. तुका खबर आशिल्ली मिटींग आसा म्हणून? हय, म्हाका खबर आसलेली, पूण म्हाका दिसता आनीकूय बरी ऑर्गनायज जावं शकता आसली आनी आनीकूय लोक येवं शकता. सो ऑर्गनायज सारकी जावं ना? ऑर्गनायज मातशें फास्ट जालें आनी म्हाकाय लास्ट मुमेंट कळ्ळें आनी हांवूय आउट ऑफ स्टेशन आसलो. पूण एके सायडीच्यान एक सजमोंक ना की MGPचो आमदार मांद्रे आसा. MGPचो आमदार जो मांद्रे आसा तो पेडणे तालुकाचे खूब पाट उलयता आनी म्हणटा की पेडणे तालुकान पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोण आसा तो म्हाजो भाव. भावाचे अशें तुमचोच पार्टी हें करता, हें कशें? पळय, फर्स्ट थींग म्हटल्यार आजून इलेक्शनाची बेल वाजोनी, घंटा वाजोनी, हय. मागीर रायट कार्ड्स भायर सरतले. पेडणेचो आमदार तुवें तुजो भाव म्हटलेलो आहा खूब पाट. डेफिनेटली एलायन्सान आहात आमी. एलायन्सान आसल्या कारणान म्हाका दिसता आमी म्हणजे युती धर्म हे पाळपाक जाय आनी युती धर्म पाळटना आमकां आमी सरकारान आसल्या कारणान प्रत्येकाक एकामेकाक सपोर्ट आनी हेल्प करपाक जाय. इलेक्शन्स येता आनी इलेक्शनाक कितें घडामोडी जातात आनी कितें कोण खंय आसतलो, खंय एलायन्सान आसतले की ना आसतले, हो कोण खंयच्या पक्षाचेर बसतलो, खंयचें तिकीट कोण घेतलो, हे आजून टायम आहा. रायट टायमाचेर सगळे डिसिजन्स जातले, ताका टायम आहा. आतां घाई गडबडीन कितें स्टेटमेंट करप तें रॉंग जाता. पूण म्हाका दिसता मोगो पक्ष पयलीं सगळ्यान पोरनो पक्ष गोंयचो आनी म्हाका दिसता आजुनूय खंय ना खंय लोकांच्या काळजान तो आसा. आनी तुज्याय आसा? डेफिनेटली आसा. हांव MGP आनी MGP आजून पर्यंत आसा आनी फुडें आसतलो. आनी म्हाका दिसता MGPची आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सांगता, म्हाका आमकां काम करपाक जाय, तें काम करतले. पूण हें सारकें एके सायडीच्यान तूं त्या पेडणे आमदाराक भाव म्हणटा तुजो आनी तुज्या भावाच्या तुजी पार्टी हांव काय वचोंक ना राजन थंयसर. कोरगांवकर आशिल्लो. हांव काय वचोंक ना थंयसर. जो पर्यंत जर हांव गेल्लो जाल्यार तूं हे क्वेश्चन म्हाका करूं शकताले. आनी असो तूं जाणा जावनूय वचोंक ना त्या भावाक दुखत म्हणून? गोंयानूच नासलो. गोंयांत नासलो जाल्यार हांव कसो वयतलो? ओके. दुसरें म्हटल्यार सद्या इनिशियल मिटींग्स आहात ते आजून पर्यंत आमच्या सेंट्रल कमिटीन आफोवन आमकां सांगूंक ना बाबा कितें प्लॅन्स आसतले फुडें, कितें फ्युचरान आमी कितें करतले ते. जेन्ना आफयतले तेन्ना आमी डिस्कस करतले आनी प्रॉपर प्लॅनिंग करतले कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज, किंवा आमकां खंयचे आमी जर एलायन्सान गेले जाल्यार आमकां खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी दिता तेचेर थंय काम करपाचो प्रयत्न करता. पूण शेजारी मतदारसंघान MGPची मिटींग चलता, जी जीत ना हेजेरूय एक शंका जाल्या की बाबा जीत थिंगा उरतलो वो कोणाच्या फुड्यान वयतलो, कोण दुसऱ्या पार्टीन वयतलो? पार्टी आपले काम करता आणि जेन्ना आमदार दोन पार्टीचे आमदार असतात सेपरेट सेपरेट कॉन्स्टिट्युएन्सी एकामेकाक आनी एलायन्सान असतात तेन्ना एकामेकाक सपोर्ट करप इम्पॉर्टंट आसता. दुखोवप न्हू, दुखोवंक जायना. आनी दुसरे पार्टी आपले काम करता, अध्यक्ष जावं सेंट्रल कमिटी जावं हो कार्यकर्ता, आनी ते आपले काम आपलो पक्ष वाडोवपाक करतले डेफिनेटली. पूण एज अ आमदार MLA मोगो पक्षाचो MLA आनी BJPचो MLA आसल्या कारणान आमी युती धर्म पाळपाक जाय आनी वांगडा रावपाक जाय जो पर्यंत हे असेंब्ली डिजॉल्व जायना. सो ही मेसेज तूं तुमच्या लिडर्सांक पावोवंक सोदता? ना पळय, लिडर्सांचें काम सारकें आहा. म्हणजे आमचे पार्टीचे मोगो पक्षा पार्टीचें काम सारकें आहा डेफिनेटली. पयलीं थंय पेडणे मतदारसंघान MGPचेर जिखूनय येयलेले आसात आनी MGPचेर आमदार जाल्ले आहात. म्हणजे MGPचो होल्ड आसोंकूय जाय थंयसर आनी थंय काम करपाक जाय. पार्टी काम फाल्यां सगळे एलायन्स जाले आनी एलायन्स BJP MGP एलायन्स जाली आनी पेडण्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जर BJPक दिली जाल्यार MGची फूल स्ट्रेंथ आहा ती BJPक वावरतली. BJPक MGPक दिली जाल्यार BJPची स्ट्रेंथ MGPक वावरतली. सो आयदर वे एलायन्स जाल्या उपरांत खंयचे सीट दिता तेचेर डिपेंड आहा. आतां रिएक्ट जावन फायदो ना. रायट टायमाचेर डिसिजन. पूण तूं एके सायडीच्यान म्हणटा युतीचो धर्म पाळोवंक जाय आनी दुसऱ्या सायडीच्यान त्या सायडीच्यान त्या आमदाराक मातशें खंयच म्हाका दिसना खंयच सांगला की आमी डिक्लेअर केला ह्यो पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी ही आमची मोगो पक्षूच बसतले आनी आमी दिवचे ना. हे कोणेच स्टेटमेंट करूंक ना, आमच्या अध्यक्षानूय करूंक ना.
म्हणजे आमी आमच्या पक्षाचे पार्टीचे काम करतात आणि ते काम करपाकूय जाय. एलायन्स जेन्ना एलायन्सान वयतला आनी फाल्यां सकाळीं ती बीजेपीक दिली जाल्यार आमची फूल स्ट्रेंथ एमजीपीची आहा, ताका सपोर्ट करपाक जाय आनी ताका निवडून हाडपाक जाय. ह्या प्रकारे काम चालू आहा आनी त्या प्रकारे म्हाका दिसता आमचे सेंट्रल कमिटी मेंबर्स आहा ते आपलें काम सुरवात केलें. फाटले कितलो तेंप जालो मगो पक्षाक ज्या भशेन लागीं आसपाक जाय तसो जीत दिसना. कितें पयस वयता वो लागीं आहा वो इलेक्शन जाता फुर्र जातालो. पयलीं सगळ्यात पयलीं हो तुमचो भ्रम जाल्लो आहा. तुमकां दिसता ते हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाज्या लोकां वांगडा हांव बिजी आहा. तुज्या लोकां वांगडा बिजी आमी तें केन्ना म्हणूना. हांव सेंट्रल कमिटीचे मेंबर्स आहात पळय सेंट्रल कमिटी तेतून हांव ना. वर्किंग कमिटी आहा तेतून हांव ना. हांव आमदार म्हणून मोगो पक्षाचो आहा आनी आमदार म्हणून मोगो पक्षाचो म्हाजी जबाबदारी म्हाज्या मतदारसंघाची आहा. म्हाज्या गोंयची जबाबदारी ना. सेंट्रल कमिटीची जबाबदारी आख्या गोंयची. आपले खंय कॅन्डिडेट बसतले कार्यकर्ते खंय वाडटले हे तेंच्यांनी पळोवचें. म्हाजें काम म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी पळोवप. हांव फूल फ्लॅश म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी 4.5 वर्सां आहा. हांव म्हाज्या लोकां वांगडा आहा. जाता तितको प्रयत्न करा. नो डावट पेडणे मतदारसंघानूय कोण ना कोण बरे मागते आमचे आहात. तेंच्या वांगडा मातसो मदीं मदीं आसता. तेच्या भायर म्हाका कोणाचें चड कांय पडलेलें ना. म्हणून तुमकां दिसता की मोगो पक्षाक हांव लागीं ना पूण लक्षांत धरा मोगो पक्षाचे म्हणजे आमदार हो मोगो पक्षाचोच आहा मांद्रे मतदारसंघात आनी तसोच आसतलो. फाटल्या पूण कांय दिसांनी उत्तलो वयतलो की लोकांच्या मदें अजुनूय हो भ्रम आसा. जसो तुवें म्हटलो भ्रम आसा हे स्पेक्युलेशन आतां चालू जावंक लागलेलें आसा. जीत उत्तलो ह्या सायडीच्यान वयतलो त्या सायडीच्यान वयतलो कोणाक लागीं रावतलो कोण कितें. राजकारणात जर क्रिस्टल क्लियर गोष्टी जावंक लागल्या ताका राजकारणात मजा ना. सो भ्रम आसाप इम्पॉर्टंट म्हणजे कन्फ्युजन आसाप इम्पॉर्टंट राजकारणात जो पर्यंत कन्फ्युजन आसना तो पर्यंत राजकारण न्हू तें. सो आसुनी कॉम्प्लिकेटेड जितकें आहा तितकें लोकांनी चिंतूनय कितलें चिंतपाचें तें कोण खंय वयतलो कितें जातलें कोण खंयच्या टिकेटीर कंटेस्ट करतलो कितें करचें ना. जेन्ना हे कॉम्प्लिकेशन वाडटले आनी लोकांक क्वेश्चन्स मार्क पडटले कितें जाता तेन्ना एक्सायटमेंट वाडटा. सो तुज्या ओन लिडर्सांक तूं कन्फ्यूज करता. एक्सायटमेंट वाडोवंक जाय. मजा नाल्यार तितून ना जाल्यार आतांच जर क्रिस्टल क्लियर जालें बाबा ना हे पळय हेच ते जाल्यार ती मजा येवची ना. सो तू वेट आनी वॉच म्हणटा. वेट आनी वॉच जातलें कितें तें. सो कन्फ्युजन आहा तर. कन्फ्युजन तुका सांगलें कितें कन्फ्युजन सगळ्या लोकां भितर आसूंक जाय. ओके बाबा कितें डिसिजन तें कळोंक जाय ना. रायट टायमार डिसिजनां जातलीं. ओके